आदल्यो गोंयच्यो पयल्यो बायल मुखेलमंत्री शशिकला काकोडकर हांची शेनवारा पयली पुण्यतिथी जाली. पणजे दयानंद स्मृती सभाघरांत तांकां आदरांजली ओंपपाक सभा जाली. ह्या सभेक मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार, भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकार, राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकार, शशिकला ताईंचे सुपुत्र यतीन काकोडकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. ताईचेर उलयता आसतना खंयच्यान सुरवात करची हें कळना, भावूक जाता, कारण उबो रावलो तो ताईच्या आदाराचेर. याद जाता 1978 पयलो स्विमींग पूल कांपालाचेर गोंयांत जालो. ताजे फावंडेशन स्टोन ताई करता आसतना उबो आशिल्लो. आनी सहज ढवळीकर म्हटले नंतर ताईन प्रश्न केलो की खंयचो काय म्हणून. आनी जेन्ना महालक्ष्मीचो म्हणून सांगले नंतर तिणें म्हाका आपोवन व्हेलो आनी तें काम तूं कित्याक करना काय म्हणून विचारलें. आनी पयलो जो प्रोजेक्ट गोंयचो स्विमींग पुलाचो आशिल्लो तो पूर्ण म्हज्या हातान ताईच्या आशिर्वादान जालो. आनी थंयच्यान म्हजो कार्य गोंयांत सुरू जालें. आज काही प्रोजेक्ट ताईचे अशे आसा की थंय गेले नंतर पयलीं म्हणजे ताईची याद येता, ती म्हणजे स्विमींग पुलाच्या सायडचो कला अकादमी. ताजेय फावंडेशन 1978 जालें आनी तें कंप्लीट जरी 1982-83 जालें तरी थंय तिणें केल्लें काम कोणूच विसरूं शकना. हो कार्यक्रम गोंय सरकार आनी गोमंतक मराठा समाज हाज्या जॉयंट पालवान जावंक जाय आसलो आनी त्यामुळे अंदू ठीक आसा. पूण आमचो आमची भितर कॉन्ट्रिब्युशन म्हणजे हांव आयलो, सुदीन आयलो, पण फुडल्या वर्सा डेफिनेटली हो संयुक्तीक कार्यक्रम करुया. कारण ताईन गोंयाक खूब केलें, म्हाका त्यो तकोच म्हाका स्वताक ते वैयक्तीक लॉस आशिल्ले. कारण गेले जवळ जवळ 10 वर्सां आनी येतना खबर आसतले, अधून मधून हांवूय वतालो, ती केन्ना फोन मारून म्हाका आपयताली आनी तिजें एक पाठबळ, तिजे कडच्यान एक सगळें कितें चल्लां गोंयांत हाजी एक चवकशी करप ह्या संदर्भान खंय तरी एक कन्फर्ट फिलींग येतालें. मुख्यमंत्री पदाचेर तुमी पावले की तुमी आयसोलेट जाता. एखादी गजाल बरोबर जाली ना, एखादो अन्याय जालो की म्हाका खतखतून येता, अजुनूय येता, पण हांव संयम शिकलो तिजे कडच्यान. तिणें म्हाका सांगलें तूं पब्लीक हातून आसा, एखादो अन्याय तुका सोंसलो ना जाल्यार तूं सोमतो रियॅक्ट जालो धर तूं जाल्यार ताजो ऑब्जर्वेशन आनी ताजें एब्जॉर्प्शन लोक करतले आनी तातूंतच्यान लोक एखादो चुकीचें इंटरप्रिटेशन काडूंक शकतले किंवां तुका तुज्या बद्दल चुकीची माहिती जगभर पसरायतले. हांवें म्हज्या स्वताच्या स्वभावान कंट्रोल हाडलो. म्हाका आतां तिडक आयली सुद्दां जाल्यार हांव शांत चित्तान जें कितें करपाचें आसा तें शांत चित्तान करता आनी तिडक येवपाचे प्रसंग खूब जायतात. त्यामुळे म्हाका दिसता एक सगळ्यांक व्हडलो एडवायस ताईचो जो हांवें घेतलो आनी आंगान बाळगयलो आनी म्हाका इतलेंच अभिमान दिसता की हांव तो यशस्वीपणे अमलान हाडूंक शकलो. अशें एक छत्र म्हज्या दृश्टीन गेल्या वर्सा ना जालें आनी त्यामुळे एक वर्सान ह्या बाबतीक म्हाका पूर्ण पोकळी ही सतत जाणवत आसता.